बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित यासकंचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 5 तारीख संध्याकाळच्या 13व्या हप्त्याचो शुक्रार. आम्ही अंतोन जकारिया एक याजक 30 आणि 7 वर्सां प्रायसो हाचे कुशेचे स्मरण आज आम्ही करता. तर आता देवाच्या उतर वास्या आणि उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचोप आम्ही चित दिवन ऐकूया. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. दुबळ्यांक पांयातळा मस्तीतल्यानो आणि देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतल्यानो हे उतर आयक. तुम्ही म्हणटात आमी धनी विकच्याक आमास केदना सरतले, आमी गोव विक्रपाक घालच्याक साबत केदना सोमतले, आणि माप उणें करतल्याव आनी मोल सडयतल्याव पडकिऱ्यो तकड्यो वापरून फासयतल्याव रुपें दिवन आमी दुबळ्यांक विकतें घेतल्याव आनी वणांची जोडी दिवन गरिबांक विकतें घेतल्याव गोवाचें पोल पर्यंत विकून आमी दूड करतल्याव त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर देव. हांव दोनपराच्या वेळार सूर्यो पडसे करतलो आणि दीस उजवाडानाक सगळी पृथ्वी काळोखाक भरतलो. तुमच्या उत्सवाचे दीस हांव रुदानाचे दीस जायशे करतलो आणि सगळी तुमची गितां विळापाची गितां जायशे करतलो. हांव तुमच्या पेंगटाक गोणी बांदतलो आणि तुमच्यो तकल्यो थासून बडक्यो करतलो. एकल्यास पुताच्या मरणा पसत रुदान करतात तसल्या रुदानाचो दीस तो जायशो करतलो आणि बोव कोडसानाचो दीस कसो तो सोमतलो. वय येतलो दीस उलयता तो सर्वेस्परो. त्या दिसांनी हांव देशांचेर दुकोळ धाडतलो. लोक बुकेतलो पूण जेवणा कणाक न्हय, लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचे उतर आयकोंक. दर्यांतावन दर्या पर्यंत ती लोकोन लोकोन वेतली. उत्तर येतावन उदेंती पर्यंत ती बोंतली. सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली पूण तें तांकां मेळचें ना. देवाचे उतर हें. देवाचो वडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावा आनी भयणी, आयचे पयले वाचप आमी आयकलें आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतावन. आयच्या ह्या वाचपांत 2 भाग आसात. पयल्या भागांत मनशाचे मनोभाव विशयंत उल्लेख करता. आबलेस आनी स्वार्थ मनशाचो हें वाचप उखलून दाखयता. मनशाचो सामान्य स्वभाव नेणाऱ्यांक, आशिकप्यांक, दुबळ्यांक शोशण करचें, कित्याक तांकां तांचींच हक्कां विचारूंक सयत जाय पुरती माहीत आसना. आनी इतिहास आमी पळयलो तर सुरवेतावन आतां पर्यंत कोण इल्लो अस्कत, नेणारी, आशिकपी, दुबळो म्हूण दिसता तांकां हो संवसार केन्नाय शोशण करूंत आयला. आणि तसलोच मनोभाव आमोस प्रवादीच्या
काळारी आसलो ग्रेस्त व्यापारी राई समाजांत उन्नतेच्या स्थानमानांत आसले व्यक्ती दुबळ्यांक केदनाय शोषण करनंत आयले आणि असलो मनोभाव आयच्या वाचपाच्या पयल्या भागांत आमकां आयकूंक मेळटा. दुबळ्यांक पांयां तळा घालून मस्तिविया देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदया आणि फुडकिऱ्यो तकट्यो वापरून फासोवया असलो मनोभाव भावा आनी भयणी म्हजे आनी तुजे थंय आसा गे. आमच्या आतां काल कोणी काम करतात वा आमच्या आतां काल कोणी नेणारी आसात जावंक पुरो भुरगीं जावंक पुरो स्त्रियो जावंक पुरो दुबळीं जावंक पुरो अशिकपी जावंक पुरो प्रायवंत तांकां आमी आमच्या स्वार्थाक उपयोग करता गे. कोणाक तांची हक्कां विचारूंक थांक ना तांची हक्कां उल्लंघन करता गे. असलो मनोभाव मनशा थंय सामान्य रितीन सगळ्या थंय आसा. इंग्लिशान एक सांगणी आसा, गिव पॉवर टू अ मॅन अँड यू विल नो हिज नेचर म्हणून. मनशाक अधिकार दी आणि ताचो स्वभाव तुका कळटलो म्हणून. मनशा थंय अधिकार पयशांचें बोळ वा इन्फ्लुएन्स आसतना ताचें नीज स्वरूप तो दाखयता. पूण अशें केल्यार तें सगळें जावं पुरो तें नेणारी तांकां कितेंच कळीत जायना म्हणून जावंक पुरो, पूण देव सगळें पळयता म्हणून आयच्या वाचपाचो दुसरो भाग आमकां सांगता. देवान सगळें पळयलां, जें कितें तुवें बरें आनी वायट केलाय आनी जें कितें तूं वायट करताय दुबळ्यांक गरिबांक तुवें मोस केलाय फारलाय लुटलाय तर देव तुजे विशय कठीण जातलो म्हणून प्रवादी आमोस सांगता. प्रवाद आमोसाची उतरां भोव कठीण उतरां जावन आसात. तो म्हणटा दनपराचो वेळारच सूर्य बुडतलो म्हणून आनी काळोख सगळ्या पृथ्वीर येतलो म्हणून. आनी उत्सवाच्या दिसा रुदान करचे दीस येतले तुमकां. आमी इल्लें लुटलां हेरांत न्हू इल्ले पयशे केल्या म्हणून संतोषान जायतीं जाणां आसोंक पुरो, पूण दीस येतलो तेच पयशे आमकां संतोष हाडनासतना काळोख हाडटले, रुदान करचेले दीस. जायते फावटी जायते जण पुंजायतात अप्रामाणीकपणांत, पूण ते पयशे तांकां खावंक मेळनात वा तांणीच केल्ले पयशे आनी कित्याक गी तांच्या पिडेक गी आनी कित्याक गी आनी कोणें गी लुटून गी ते पयशे येतात. आनी जायते जण थोडे फावटी पुंजावन बँकांत हांगा थंगा मस्त पयशे दवरतात, कोणाकी सांगनात आनी खंयची वेळ घडी गोत्तुना मनशाक मरण येता आनी ते पयशे बँक गी गव्हर्मेंटाक गी कोणाकी येतात. देखून तुमचे उत्सवाचे दीस रुदानाचे दीस जावचे आसात. आनी तुमची गितां विळापाची गितां जातली म्हणून देवाचें उतर म्हणटा. विळापाचें गीत गीत आमी केन्नाय गावचें संतोष जाताना, पूण तो संतोष आमी अप्रामाणीकपणान आपणायला तर सड्ड तें पुरसो ना.
तो संतोष विळाप जातलो आणि तसो संतोष विळापाक कारणी जातले, रुदान करचे दीस येतले म्हणून. आणि भोव कोटसानाचे दीस, गोडसानाचे दीस नापायस जातले आणि कोटसानाचे दीस येतले म्हणून. भोव अपूर्बायन रितीन प्रवादी आमोस देवाचो श्राप कसे या लुटकारावयर पडतलो म्हणून आयच्या वाचपांत दाखयता. आणि मनीस अक्रेक तांकां ते रियलायझेशन जातले संवसारी वस्तू परमनंट न्ही, ते क्षणिक. पूण तेन्ना ती सोदतली देवाच्या उतराक. अक्रे स्वभाग आयच्या वचपांत भोव सोबीत रितीन प्रवादी आमोस सांगता. ती बुकेतली खाणाक न्ही, ती तानेतली उदकाक न्ही, बगार देवाच्या उतर आयकोंक. आणि तान येवन लोकून लोकून दोरया सरशी येतली. आणि खंय उदेन ती उत्तरांतान उदेन ती मुसर भोंवतली. कित्याक मनशाक संवसारी वस्तू जावं पुरो संवसारी खुशालकाय केन्नाय तृप्ती दिना. मनीस सगळो संवसार दाल्ले वस्तू ताणें अनुभव केल्यार अक्रेक ताका तृप्ती ना. आणि असले एक अतृप्तीचे मनोभाव आमकां विवारिसूंक प्रवादी आमोस असली एक भोव रितीन सोबीत रितीन एक उदाहरण तो दिता. ती बुकेतली खाणाक न्ही त्या दीस, ती तानेतली उदकाक न्ही, आणि लोकोन लोकोन सगळे संवसारार येतली पूण तांकां तृप्ती मेळची ना. ती देवाच्या उतराक सोदतली त्या दीस, पूण त्या दीस देवाचें उतरय मेळचें ना तांकां. कित्याक देवाचें उतर येताना तांणी स्विकार करूना. देवाचें उतराक तांणी मान दिवना. अक्रेच्या घडयेक कितेंच आमकां करूंक जावचें ना. कित्याक आमी वेगळेसाराची नासाची वाट येदनूच आमी धर्न जाल्या. आमी अर्द्या वाटेर आसा तर आमी युटर्न मान फाटी येवेत, पूण नासाक आमी येदळूच पावल्यांतर आखरेक युटर्न मारूंक आमकां जावचें ना. मगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयचे हे वाचपाचेर आमी नियाळ करनासतना एक घडी आमच्याच जिविताचेर आमी उजवाड फुंकोवया. म्हज्या जिवितांत हांव प्रामाणीक रितीन कमायतांगी, हांव लुकसाण करतांगी, हेरांचे हांवें लुटलांगी, हेरांक हांवें मोस केलागी, वा देवा मुखार आनी मनशा मुखार हांव नितीवंतगी. हांव नितीवंत जालो तर देव खंडीत म्हाका 1000 वांट्यांनी बेसांव घालतलो. खंडीत हांवें फारलां, नागयलां आनी लुटलां तर खंडीत देव सगळें पळयतलो. एक दीस हांवें म्हजें अकावंट लेखपाक ताका दिवंक आसा, आनी तो दीस सुलभ असो दीस आसचो ना, भोव कडसाणेचो दीस आसतलो. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमची काळजां देवांतय उबारया. मोगळा बापा, तूं जावन आसा सर मोग आनी बगसाणें. जायते फावटी ल्हान ल्हान संगतींनी आमी अप्रामाणीकपण दाखयलां, वा हेरांक आमी लुकसाण केल्या. हाका आमी तुजें बगसाणें मागता. बऱ्या वाटेन समकोवंक, चलोवंक जाय जाली कृपा आमकां फावो कर. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक मातेवाच्या वांजेलाच्या 4थ्या अध्यायातावन घेतला. वळ 4. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. खंडीत जावन आमची कुडीची भूक थांबोवच्याक आमी हर प्रयत्न करता. पूण हे कीर्तन आमकां सांगता की केवल कुडीची भूक थांबयल्यार पावना, आमच्या आत्म्याची भूक थांबोवच्याक आमी वावरूंक जाय. आनी आमच्या आत्म्याची भूक कशी थांबता?
देवाच्या उतरा वरवीं त्या उतराच्या नियाळा वरवीं. तर हे कीर्तन ही चिंतना मोतीन दवरनो आता आमी मागया. श्लोक. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. सगळ्या म्हज्या काळजान तुका हांव सोदीत आसां, तुज्या उपादेसांतावन पयस सरूंक म्हाका सोडी नाका. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. तुज्या विधी नियमाक आशिवन म्हजो आत्मो सदांच करगता. वय विश्वासपणाची वाट हांवें वेंचून काडल्या, तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्यांत. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. पळय, तुज्या उपादेसांक हांव आशेतां, देखून तुजे निती प्रमाणे म्हाका जिवीत दी. तुज्या उपादेसांक आवंडेवन हांव तोंड सोडतां, उद्गारतां. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला. तुमचे नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार जाते आसा. हर एका वर्सा तुमी ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर रावन आमकां आदार दिते आसात. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भा, काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भार वा जुबलेवा संदर्भार वा देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून त्या दिसाची बायबल डायरीची पेज तुमी स्पॉन्सर करी येता. ती नांवां आमी थंयसर छापता आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितले मापान आमी डायरी तुमकां धाडून दिता. तर तुमी ह्या वॉट्सॅपा नंबराक तुमचे विवर धाडून दिवं येता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. सिस्टर एलिझा, सिस्टर मारिया बीना, सिस्टर सुकुरू, सिस्टर वालेंटिना ही सोगाय खर्मिलेत भितरले माद्री. ए बोनिफेस तेलंगाणातावन, क्रिशा अन्ना कॅस्टलिनो दुबयतावन, दिविना फर्नांडीस गोंया आतां लंडनतावन, आयरिन डिसोजा मुंबयतावन, अमूल्य कॅस्टलिनो देरेबायल मंगळूरतावन, एरन रॉन पिंटो कार्कळतावन, सिबी रोड्रिगस कोलबा मुंबयतावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. आल्बर्ट आनी अमिता डिसोजा वालेन्शिया मंगळूरतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवादीन सेबॅस्टियन मेंडोन्सा मुद्रंगडीतावन, फादर स्टॅनी स्वामी एस.जे. जेजुईत मळाचे, फ्लोरिन फ्रांसिस डिसोजा सांताक्रूज मुंबयतावन, गर्लन अँटनी हेफ्ट बोर्दा गोंयांतावन. देवादीन जाल्ले हांकां सर्वीस फॉर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.